थोडे अशा राहू भाई अशा बस एक दोन दोन पयले सुवाते तुमकां सगल्यांक मायमेकाचो येवकार हांगासर तशेंच आमचे मांद्रेचे आमदार जितबाई यारोलकर आमी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की आमचे म्हाका दिसता पयलेच 15-20 वर्सांनी म्हाका दिसता पयलेंच काम स्टार्ट जाता आनी म्हाज्या टॅनराक हिंगा चालू जाता आनी जायती आनी कामां घेतलेली आहा त्याची भाई तुमकां दितलो सांगतलो एक 4-5 तरी फायली आहात आमच्यो चालू आसात प्रोसिजर्स चालू आसा ते जातले हे पयले काम स्टार्ट जाला आनी जातले म्हाका दिसता एक म्हयन्या भितर कवर जातले देखून हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या सरपंचाक आमचे पंच मेंबर्स सगळे आसात ते तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी हें काम बेगींतल्या बेगीन काबार जावं दुसऱ्या कामाक आमची तयारी भाईन घेवची म्हणून म्हाका देव बरें करूं.